मस्त आम्यांक धरले आनी पिळ्ळे. कितें आम्यांक धरून पिळ्ळे, रस काडल्यो, सगळे लीप केले, टोपान घातले, टोपांतल्यान मिक्सरान घातले. मिक्सरान बारीक केलो, ज्यूस काडलो. ज्युसान घातली साकर, दवरले शेगडे वयल्यान काडले. आयदनां ती सगळी लीप केली, घासून चकचकीत. ताका लायले गांवठी तूप पतंजलीचें आनी त्याच्या वयर ते खतखतीत रस काडलो, घातलो आनी आतां त्या आंब्याची साठां म्हाजी सुकता. आनी ह्यो दह्यातल्यो मिरसांगोंची हालत पळय कितें जाला. 3 दीस जाले, आतां तिसरो दीस. शुक्रवारा हाडले, राती कडेन मुड्डून दवरले तांकां. जिरें आनी मीठ आनी दही आनी हें घालून, कितें कोथमीर इल्लो पावडर. मस्त दह्यातल्यो मिरसांगो त्यो. आनी ह्या आंब्यान घातले रसान आंब्याचे घातले, साकर इल्ली. साठ बरें जावंक नाका आनी ताका पोंदां लायले गांवठी तूप घातली, आंब्याची साठां.